सुरुवातीक आमी गायन घेऊया A4 पेज 2. आपल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे बेटेक दोनया होय रुपारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती तारगां होय रुपारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती तारगां. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयलां ओतम्या पासत झेफेरिनो आनी क्लॉटिल्डास रेमेदियोस हे आमच्या भाव भयणीच्या ओतम्या पासत मागुया तांकां सर्गीचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण. तशेंच मागुया सगल्या आमच्या कोरोना व्हायरसाक लागून मरून गेल्ल्या भाव भयणींचो तांच्या ओतम्यांकूय शांती आमी मागुया. आयज आपलो वाडदीस समारंभता बेनेडिक्ट डिसोजा ताचे पासत आमी मागुया आनी हेरूय जीं कोण भाव भयणां आपलो वाडदीस आयज समारंभतात जावं काजाराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी हे मिसाचे भेटेंत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजांतावन दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकलुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकलुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा तूं आमचे स्वतंत्रतायेचो आनी आमच्या तारुणाचो दोनी तुज्या पुतान विकरायलोल्या रोगतान दोयाळायेन तुवें आमकां सोडयली. तुजे कडचें घेतिल्लें नवें जिवीत सांबाळूंक आमकां कृपा दी आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली निरंतरी आमकां राखून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलून पिसिडियेचे आंतोनियेक पावतोच जुदेवाच्या देवस्थानांत उबो रावून म्हळें, म्हज्या भावा भयणीनो, आब्रामाच्या कुलयाच्या पुता धुवानो आनी तुमचे मोदें देवाक भेटयतल्यानो, हो सरवणनेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. जेरुजाल्याच्या लोकान आनी तांच्या फुडाऱ्यांनी जेजूक वळखनासतना न्हय म्हूण सोनवाराच्या सोनवारा वाचतात ती प्रवाद्याची उतरां समजनासतना ताचेर मरणाचे फर्मण मारले आनी ती घोडान येशी केली. ताका जिवेशी मारूंक तांकां कसलेंच कारण मेळूंक ना. तरी ताचेर मरणाचें फर्मण मारूंक तांणी पिलाता कडेन मागलें. ताचे विशीं बरयल्लें आसले तितले शांती पावले उपरांत तांणी ताका खुर्सा वेलो देंवयलो आनी एके समाधीन निखी पिलो.
पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केलो आनी गालिलियांत थावन आपणा बरोबर जेरुजल्याक गेल्ले तांकां जायते दीस तो दिश्टी पडलो आनी परजे मुखार हें आजून ताचे साक्षी ज्यो देवान आमच्या पुर्वजांक भासावण्यो केल्ल्यो त्यो आमां तांच्या भुरग्या थंय जेजूक पुनर्जीवन करून ताणें पाळल्यो म्हूण आमी ताका परगट करता. खरेंच दुसऱ्या स्तोत्रान अशें बरयल्लें आसा, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराक जोय. सियोन म्हज्या पवित्र पर्वतार हांवेंच म्हज्या राजाक बसयला. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगट्टलो. सर्वेस्परान म्हाका सांगला, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. जबाब सर्वेस्पराक जोय. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रा तुजें दायज करून दितलो. शेकान शेक सगळी प्रितूम तुजे आधीन करतलो. लोखंडाचे बेतकायेन तूं तांची पदवी मोडटलोय. कुंभाराच्या मडक्या भाशेन ताची पूड करतलोय. जबाब सर्वेस्पराक जोय. आतां राजानो समजून घेयात, संवसाराच्या राजकारभाऱ्यानो सत्रायेन चलात. सर्वेस्पराची सेवा करात, ताचे भे धरात आनी थरथरून ताका पांयां पडात. जबाब सर्वेस्पराक जोय. उद्गार सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जोय जोय. जेजू म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचें काळीज उत्सांबळ जावं न्हय. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्कोळ स्वातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां स्वात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जंय हांव आसा थंय तुमीय आसतल्यात आनी जंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणत. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वयताय तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणो जातली हांव? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकान्नी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां आमच्या जिवितान कसलोय वावर कोत्तात जाल्यार, कितेंय कोत्तले जाल्यार आमकां कायद्यांची गरज. वी नीड सम सेट ऑफ रुल्स, सम गायडलायन्स, सम रेग्युलेशन्स. कितेंय कोत्तले जाल्यार आतां आमी धर तूं एक गाडी चलयता जाल्यार ट्रॅफीक रुल्स आमी पाळचे आसतात.
आतां आमी जर तर कसलेय वावर कोत्ता वो कामाच्या जाग्यार वेता थंयसरूय रुल्स आसता, नाजाल्यार आमकां त्या नोकरेंतली भायर काडटलीं. तशेंच कितेंय वावर कोत्ताना जावं आमचे घरांतले वावर कोत्ताना आमचे घरा एक कांय आमकां रुल्स आसतात जियेताना. आनी तेच भाशेन आमच्या जिवितान ओत्मीक जिवीत जें आमचें आसा, स्पिरिच्युअल लायफ, ताकाय रुल्स आसात. ताकाय सेट ऑफ रुल्स, रेग्युलेशन्स, गायडलायन्स आसात. आनी हे गायडलायन्स आमकां दिता जेजू. जेजू आयज आमकां सांगता शुभ वर्तमानान जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6, हांव जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत. आनी हे वाटेन, आपणाची वाटेन चलूंक तो आमकां आपयता. आपणाच्या स्वतान आमकां जियोंक तो आपयता आनी आपलें सुबाम जिवीत तो आमकां दिवंक सोदता. तर हे भाशेन आमी पळयता हे रुल्स जे जेजून आमचे मुखार दवरल्या आमची क्रिस्ती जिवीत जियोंक वा आमची ओत्मीक जिविताची वाड जावंक. आयज आमी पळयता पयल्या वाचपान भगवंत पावलू अंत्योकेंत आसा आनी थंयसर देवस्थानान तो उबो आसतना असो उलयता. देवाच्या उतराची परगोटणी कोत्ता, जेजूची परगोटणी कोत्ता जिवोन जाल्लो जेजू. आनी तो आमकां एक शिफ्ट करूंक आपयता, अ चेंज. कसली चेंज काय? तो आमकां आपयता जें कितें स्क्रिप्चर वो देवाचें उतर आसा तातूंतल्यान तो आमकां एक शिफ्ट करूंक लायता टुवर्ड्स द वर्ड्स ऑफ द लिवींग गॉड. जिव्या देवाची उतरां म्हणल्यार जें कितें आमी पुस्तकार पळयता तातूंतल्यान तो आमकां आपयता पुस्तकांतावन जिव्या देवाक अणभवूंक, टू एक्सपिरियन्स द लिवींग गॉड. आनी हो शिफ्ट केल्या उपरांत तो आमकां हो अणभव घेवन ग्रेस जावंक आपयता. टू एक्सपिरियन्स, नॉट जस्ट टू रीड द स्क्रिप्चर्स, बट टू एक्सपिरियन्स गॉड, टू एक्सपिरियन्स जीसस थ्रू द वर्ड्स, थ्रू दीज वर्ड्स ऑफ इटर्नल लायफ. आनी हे सासनीक जिविताचे उतर वाचल्या उपरांत, नियाळल्या उपरांत हो अणभव जेजूचो, देवाचो आमी घेतल्या उपरांत आमी ह्या आमच्या जिवितान गिरेस जावंक पावतल्या. आनी हो अणभव आमी कसो घेतल्या? हें स्क्रिप्चर वाचल्यारूच आमकां पुरो न्हय, पूण आमच्या जिवितान जेजूची वाट चलूंक, जेजू आमकां सांगता ते भाशेन टू वॉक इन हीज वेज, प्रमाणीकपणाचे वाटेन चलूंक, स्वतान जियोंक. फटकिरेपण न्हय पूण स्वत आमच्या जिवितान गरजेचें. आनी हें स्वत आमकां जेजूच शिकयता. आनी हें सगलें केल्या उपरांत जेजू आमकां जिवीत दिवंक सोदता आनी हें जिवीत जावन आसा सुबामपणान जिवीत. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. आनी असलें हें सुबामपणान जिवीत आमी जोडचे खातीर जावन दी आमचे प्रयत्न. आनी हे मिसाचे भेटेंत आमकां असलें हें जिवीत, असल्या ह्या स्वताच्या मार्गार आनी जेजूचे वाटेन चलूंक आदार आनी बळ आमी मागुया. दाना तयारी वेल्यार कायान घेवया C2 पेज 28. आमची पोले ortana niskolonkos takaros doyal bapa moi mokan ranche forfi amkapos doyal bapa moi mokan ranche forfi amkapos povitatmia nefonye dana amchi संस्कार
जेजू सोवे आमचो योद मेवा काळजाक आफोडच्याक जेजू सोवे आमचो योद मेवा काळजाक आफोडच्याक. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्याय ती देणी आमी ओगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सलामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग सोंपलो. इबाडलोलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित, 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी हे कालशींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भुणीची काकलूत कर. जेफरिनो आनी क्लोतिल्दास रेमेदियोस हांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामळ पुळूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची इवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. बेनेडिक्ट डिसुजा आमचो PPCचो वांगडी आयज आपलो वाडदीस समारंभता. ताचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. दुसरीं भावां भयणां जावं आपलो वाडदीस वो काजाराचो दीस मनयतात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. सगले पिडेंत आसलेल्या भावां भयणीचो आमी उगडास कोत्ता. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाण कोश्टावतात तांकां तुजी पेखवणी दी. गांवां गांवांनी शिरकून आसात अदीक करून सीफेरर्स तांकांय आमच्या गांवघरा हाड म्हूण आमी मागता. हे पिडेंतले तांकांय निवार म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडीन जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जो आमकां वाट सोत आनी जिवीत दाखयता. ताचे जेवणाक आमकां आमंत्रण आसा ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेळार गायन घेवया R10 पेज 179. जेजू भाशेन आसचे हांवें उलयतना वावुरतना. जेजू भाशेन आसचे मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन सांगचे हांवें दिसा दिसा खिना खिना कांतिवंत मुर्ताची म्हज्या मनाची तारतना. जेजू भाशेन आसचे हांवें उलयतना वावुरतना. जेजू भाशेन आसचे मनान हीच म्हजी प्रार्थना. कालीज म्हजें देवूळ कशें म्हज्या मोगाल देवा खातीर. चिंतना तशीं सपनां म्हजीं स्वर्गांतल्या सोयऱ्या खातीर. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना. जेजू भाशेन आसचें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कोडसोरून केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली, तर दयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं, तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F23 पेज 96. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वायट करतल्यांक बोगसूया. दुस्मानांक वेंग मारुया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारान घालुया. एकालीस मोनान चलया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.